पळय सेंट्रलाचो जो बजेट जालो ताका लागून म्हाका उलयन दिसले हो आसा पेपर आनी ह्या पेपराची केली आमी पोती भितूरल्यान कांय ना ह्या पेपरा भितर जे बजेट आसा ते बजेटान सगळें बरयलां पण भितूरल्यान कांय ना पोती रिकामी गोंयकारांक लागून तेतून कांयच दिलेलें ना गोंयच्या बद्दल प्रश्नच ना थंयसर एकूय तेंचो असो विशय ना जेणे करून ते गोंयाक लागून मेळ्ळे म्हणून आनी सरकार आमचें आसा पळय ते सगळे सायलेंट आसा की आमकां कांय मेळोंक ना म्हणून ना तेंची स्तुती करूंक तेंच्यांनी ना आपल्याक कांय ना म्हणून मेळोंक ना पश्चातापूय करूंक ना तेंच्यांनी म्हाका एक सांगीन दिसता 12 लाख जाल्या उपरांत ते 12 लाखाचे एका टॅक्स ना म्हणटा बरोबर आसा 12 लाख जे इन्कम आसा वर्साची तेका टॅक्स ना म्हणून जीएसटी तुमी खंय खंय लायले दूध जे भुरगे दूध पितात त्या दुधाक तुम्ही जीएसटी लायिल्ली आसा दुसरी गजाल आसा भुरग्याचे स्कॉलाची जी पेन आसा बूक आहा कितें कितें वस्तू भुरग्यांक स्कुलाक जे मटेरियल जाय आसता तेका जीएसटी लावचें ना म्हटलेलें पण तेकाय बी जीएसटी लायली तिसरी गजाल आसा बाजारान भाजी तांकां सुद्दां प्रत्येक गजालीक एक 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 करून एका एका शब्दाक लागून जीएसटी लायिल्लो आसा ह्या 12 लाखाचे तुम्ही 1.5-2 लाख तुम्ही अशें खाता दुकानात जर वचत बारीकशे गोष्टी आसात तेका एक्स्ट्रा जे हेजेर बरयले तेजेर एक्स्ट्रा करून जीएसटी घेता दुकानवालो आपल्याक जाय तशी जीएसटी घेता जाल्यार लोकांनी करप कितें 12 लाखाचो हो शो दाखयला लोकांक शो दाखयला की 12 लाखाचे तुमकां वर्साची आसा तुमकां टॅक्स ना म्हणून पण डबल इन जीएसटीच्या मार्फत काडटा तेजे कितें वखदां जी सिनियर सिटीजनांक वखद आसा कितें आसा तेतूनय कांय ना बायलांक लागून दुसरी गजाल एक आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून आमच्या गोंयकारांच्या हेका लागून जे कांयच दिवंक ना म्हणजे ग्रह आधाराक लागून आमकां वाडोवन मेळटले आसले ते ना आमचे म्हयन्याची तांकां मंथली हे मेळटात सिनियर सिटीजनांक ते ना सिनियर सिटीजनांक वखदांक लागून आसा ते ना कितेंच तेंच्यांनी हें केलें ना आनी सरकार आमचे वग्गी रावलेलें आसा कांयच तेज्या बद्दल उलयलें ना वायट दिसता की जीएसटी लावन भितूरल्या भितूर गरीब लोकांक खाता गरीब लोकांक हितून खाता बिजनसमॅन आसा तो जर सेंट्रलाक जर गव्हर्मेंटाक जर टॅक्स भरता जायत तेका होलसेलवालो तेका टॅक्स दिता जीएसटी दिता तेका लागून तो जो मेन आसा तेका ते मेळटा मागीर तो काडटा आनी दुकानदाराक दिता दुकानकार जीएसटी लायता आनी आम जनताक दिता तेन्ना कितें मागीर आम जनतानूच सगळें फारीक करपाचें आनी बाकीच्या कोणें फारीक करपाचें ना आनी 12 लाखाची इन्कम आसा तेकाच हें आसा म्हणटा अशें करून 500,000 रुपया जेन्ना लोकांक ब्लॅक मनी आसा पळय तो जेन्ना भायर हाडटा म्हणून सांगलें तेजेरूय कांय हेंचें हें ना एका दुकानार आमी वयतात पणजेच्याच जाल्यार तो बेकरीवालो सांगता आमकां की आपूण गुगल पेमेंट घेयना म्हणून कित्याक तेका गव्हर्मेंटाक पेमेंट दाखोवपाचो ना अशें करून लोकांचो पळय भितूरल्या भितूर कोण खाता त्या लोकांचे सुशागात भरता आनी गरीब जनता कित्याक जी हे जीएसटी भरून दुधार जावं आनी वखदात जावं सगळ्या बाबतीन भरून जीएसटीचे हितून कशेंय करून सरकार 12 लाखच्या परस हे सुबेज काडटा अशें आमकां दिसता कॉमन मनशाक काय फायदो दिसता कांयच तेंच्यांनी अशें दाखोवंक ना इवन लेडिसांक महिलांक लागून तेंच्यांनी अशें कांय हें करूंक ना अशें दिसता आमकां सिलिंडराच्या बाबतीन तेणें कांय आमकां उलोवंक ना ह्या हितून आमकां कमी म्हणजे किचन आमचें ऑलरेडी म्हागाशें म्हागा परस तें म्हाग जालां अशें आमकां दिसता पण 12 लाख जे म्हणटा पळय ते कोणाची इन्कम आहा तेजी पण कॉमन मनशाची इन्कमूच ना 12 लाख म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंट पळय आसा एक सादोसो मनीस तेजे कडसून सुद्दां वर्सान एकदां तुमी टाकता 12 लाख म्हणजे तेंचे कशे 12 लाख तेजे तेणें ते स्पश्टीकरण तेणें वेवस्थीत दिवंक ना स्पश्टीकरण तेणें दिवंक ना गरीब जनता जी एक बायल शेतान आपलें कितें तरी पीक काडटली बाजारांत वचून ती विकपाक बसता जाल्यार म्युनिसिपालिटी सांगता तुका जीएसटी वांगडा दिवचें पडटा म्हणटा ते तो आपलें बील मारता सोफा मारता तो मागीर त्या बायलेन आपल्या शेतान काम करप आपलें हें करप आनी परत आसा त्या गव्हर्मेंटाक म्हणजे पिळपाचें हें कोणाक आसा फक्त गरीब जनताक पिळपाचो आसा असो हो आमकां बजेट दिसलो आनी ताकाच लागून आमकां हें उलयन दिसलें थँक्यू मॅडम सेंट्रलाचो जो बजेट जो आहा तो आपल्याच्या स्वताक लागून हो केला कहो दिसना तुका पळय सेंट्रलाचो बजेट जो आसा स्वताक लागून आसा सावत्रपणान केलो असो आमकां दिसता बिहाराक आनी चंद्रबाबू नायडू पोट भरून गॅस जायसर ताका दिला म्हणजे जे जे दिवपाक जाय बिहाराक आनी चंद्रबाबू नायडूक दिला गोंयांक लागून बाबाजी कट्टुल्लू म्हणटा पळय न्हू तशें केलां ज्या ज्या जाग्यार हेंचें सरकार आसा
थंय व्यवस्थित त्यांच्यानी बजेटाचे हितून कांयच व्यवस्थित दिवंक ना. फक्त आपले सीट म्हणजे आपली पळय चेअर आसा ते सांबाळपाक लागून बिहार आनी चंद्रबाबू नायडूक समाधान केलां आनी कांय ना. हे सावत्र आवयचो रोल निभयला असो आमकां दिसता. सावत्र आवयचो रोल निभयलाच, कित्याक की त्या 2 स्टेटान अशें दिवप आनी बाकीच्याचेर सगळे अन्याय करप, हेचो अर्थ सावत्र आवयचो रोल केला असो दिसता. थँक्यू.